29वी इमास बागियोन पेद्रू. बागिमोन पेद्रू एका हातान शुभ वर्तमानाचे पुस्तक आणि दुसऱ्या हातान सावियो. तो जेसून विसून काढलेलो पयलो पापसाहेब. ताणें जेसूक नाकारलो आसतना तो आपले पातक रोडलो म्हूण जेसून ताका पयलो पापसाहेब केलो. देवाचे उतर तूं खडप आनी ह्या खडपाचेर हांव म्हजी सभा बांदतलो. नियाळ जेजून आपली सभा धर्मीक वडिलांचेर बांदल्या. हांव आमची फिरगोजींतल्या भिगराची उतर आयकतां आनी ताका फावो तो मान दितां.